तुमकां सांगता शास्त्रांनी फारीक जावन तुमचे प्रामाणिकपण उदीक वोट जायना जाल्यार तुम्ही स्वर्गाराज्यान भितर सरचे ना तें मात खरें. पुर्वजांक अशें सांगलेलें आसा म्हूण तुमी आयकना. जिवेशी मारूं न्हय, जिवेशी मारीत तो न्याय सभे मुखार जबाबदारी. तर हांव तुमकां सांगता आपल्या पेल्याचेर राग दोत्ता तो न्याय सभे मुखार जबाबदारी. पूण आपल्या पेल्याक पिसो म्हणटा तो मान धर्म सभे मुखार जबाबदारी. आपल्या पेल्याक नश्ट म्हणटा तो सासनाचो उजो फावो तसलो जबाबदारी. म्हणटच तूं उंचताना मुखार तुजी बॅट समोर पिता तेन्ना तुज्या पेल्याक तुजे आड कितेंय आसा म्हूण तुका उगडास येत जाल्यार तुवेंच उंचताना मुखार तुजी बॅट सांड आनी पयलो तुज्या भावा कडेन समाधान करूंक वच. ते उपरांत येवन तुजी बॅट कर. तुज्या प्रतिवाद्या लागीं ताची बरी न्याय सभेक वेते वाटेरूच आसतना खोबलात कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातान घालीत, नितीदार तुका चौकीदारा कडेन दिवन तूं गणगणीत पडशी. निमाणी दमणी फारीक करीसो थंयचो तूं सुटचो न्हय म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. वय बाबड्यानो, रागान जिवचें न्हय, रागान केन्ना न्हिदोंक वेचें न्हय. बगोर भुकसुया, कित्याक राग न्हयच फकत आमचो आत्मो, पूण आत्मो आनी कूड पिडीत करतलो. म्हणटच बाबड्यानो, आमकां देवा कडलें बक्षणें जाय. आमी दुसऱ्याक बक्षण दिवया आनी रागान न्हय पूण मोगान जिवया.